सगळीं उबी रावया आनी यादनिकांक येवकार दिवंक गीत गावया. A4 आपयल्याय म्हूण आमकां पेज नंबर 2. आपयल्याय म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित्र मिसाची बेटीक दोनया वयर उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोतीत आर्गां वयर उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोतीत आर्गां आमी जोडला तूं देव सोबोतविदार मिरून पूर्ण मोगान आयल्याव ह्या वेळार बाय कोर किरकोळ काळजां आमची गोंयार देव तुका एक मोगाचो नमस्कार बाय कोर किरकोळ काळजां आमची गोंयार देव तुका एक मोगाचो नमस्कार. सगल्यांक तुमकां देव कुरपेचो दीस हांव दिता. तुमकांय हांव दिता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, नोवेनाचो 7वो दीस बागयोंत आंकवार मायेची आमच्या फिरगोजेची आस्कारीण तिची परब समोरमूंक ही आत्मीक यात्रा आमी तयार केल्या. आनी ह्या दिसांनी मानामेंताचेर आमी नियाळ करीत आयल्या. आयचो नियाळ केरीत भाशेन चोरू नाये हाचेर जातलो. तर ह्या नोवेनांत आमी वांटो घेतना केरीत भाशेन हे नोवेनाची मांडावळ करपी दांड्यावाडो 1 आनी 2 ह्या आमच्या भावा भयणी पासत आमी मागुया. तेच भाशेन आमा सोमेस्तांची इंतेसांवां बापाक उबारून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक आमी सुरवात दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. पेल्याची वस्तूची चोरी ना करतले आमी गोवाय. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचो विशय आमच्या लोक 7व्या उपदेशाचेर घालता. चोरी करिनासतना आमची जीण साळूंक हे उपदेशाची मागणी आसा. तातूंत दादोशी रावूंक हो सेवादोड आमकां आपयता. एक सात्वीक जीण जिवंक आमकां कृपा हे मिसांत मागुया. आमच्या रोचनार बापान आमकां संवसारी वस्तू फावो केल्यात आनी ह्या संवसारी वस्तूंतल्यान आमचें जिवीत बरे भाशेन जिवंक तो आमकां आमंत्रण दिता. पूण जायते फावटी हें संवसारी जिवीत जियेतना देवान दिल्ल्या वस्तूंचेर आमचें दादोसपण जावंक ना. दुसऱ्यांच्या वस्तूंची आमी आशा दवरल्या आनी हे आशेक लागून जायते फावटी आमी पातकांत पडल्या. तर हे वेळार आमच्या पातकांची आमी दूख धरुया. बापाचें बोगसणें मागोन देवाचे खाकलुतीक उलो करून सगट बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवार मारे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची खाकलूत करूं
आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक Amen. Somia kakukor, kakukor. Somia kakukor, kakukor. Krista kakukor, kakukor. Krista kakukor. Somia kakukor, kakukor. Somia kakukor, kakukor. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागयोंत नित्यांक वारमारेचे विनोनीन ह्या जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. ह्या आमी मागतांव आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या सांगाता जी येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. बागीवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. बावा भयणीनो, संवसारी जाणवाय गोरवान फुलयता, मोग बांदून हाडटा, आपूण कितें जाणा म्हणून सोजमोता तो फावो ते परी तें वळखना, पूण देवाचो मोग करता त्या मनशांक देव बरो वळखता. देखून आतां कुड्ड्या देवांक भेटयलोल्या काणा विशीं उलोवन कुड्डो देव म्हणलोलो संवसारांत नाच आनी एका भायर आनीक देव ना म्हूण आमी जाणाव. कित्याक जोरूय जावं सोर्गी जावं संवसारी देव म्हणलोले आसात आनी खरेंच तसले देव आनी दोनी जायते आसात. तरूय आमकां एकूच देव आसा, बाप तो. ताचे तावन सोगलें येता आनी आमी ताचे खातीर आसाव आनी एकलो सोमी आसा, जेजू क्रिस्त. हाचे वरवीं सोगलें येता आनी ताचेच खातीर आमी आसाव म्हूण ही ओळख सोगल्यांक ना. थोड्यांक असल्या कुड्ड्या देवाची इतली सुवय जाल्या की आयज लेगून भेटयलोलें खाण खरेंच ती एका कुड्ड्या देवाक भेटयलोल्या जाल्ले परी ती खातात आनी अशें तांचे ओतोसकोन ओसोक देखून मेळ्ळें जाता. आनी जाचे खातीर क्रिस्त मेला त्या तुज्या ओसोक्त भावाचो तुज्या जाणवायेक लागून इबाड जातलो. हे परी भावा भयणीचेर आड पातक करून आनी ताचे ओसोक्त अंतस्करणांक धोको दिवन क्रिस्ताचेर आड तुमी पातक करतात. म्हणटकूच जेवणाक लागून म्हजो भाव पातक करूंक पावता जाल्यार ह्या फुडें म्हज्या भावाक कोट्टी देख जावंक आनी केन्नाच हांव मांस खावचो ना. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. हे आयकोरल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजीं पावलां घाल. सोगलीं म्हणुया. सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजीं पावलां घाल. सर्वेस्परा तुवें म्हजो ताव घेतलाय. तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठां तेंय तूं जाणाय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयस तावन तुका तावी. हांव चलतां की आड पडटां तें तूं पळयताय. सोगल्यो म्हज्यो कोन्यो तुजे मुखार उक्त्यो. आमचो जबाब. सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजीं पावलां घाल. सांद्यान सांदो म्हजी कूड तुवें घडल्याय. म्हज्या आवयच्या कुसव्यान तुवें म्हाका विणलाय. म्हजें सैम म्हणल्यार एक अजाप. सोगलीं तुजीं कर्तुवां अजापाचीं. तांचे खातीर तुका दिनवासता. आमचो जबाब. सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजीं पावलां घाल.
देवा म्हजी चवकशी कर आनी म्हजें अंतस्कन तपासून काड. म्हजी परिक्षा कर आनी म्हजी चिंतना ओळखून घे. वांकड्या मार्गान हांव चलोना म्हणून पळय आनी सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजीं पावलां घाल. आमचो जबाब, सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजीं पावलां घाल. सोगलीं उद्गाराक उबीं रावया. Sorvesporak, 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 Zoi Zoi. Sorvesporak, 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 Zoi Zoi. आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सोवें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सोवें सोपुर्नायेक पावला. Sorvesporak, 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 Zoi Zoi. Sorvesporak, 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 Zoi Zoi. सुरविस्पूर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सवे आसू. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू जेरिको नगरांत भितर सरून तेवशिल्यान चलत वेतालो. थंय जाक्यो नांवाचो मुखेल 2 वसूलदार आनी आस्तीक मनीस आसलो. जेजू कोण तो पळोवंक तो सोदतालो, पूण आंगान मोटवो देखून लोकांचे खेतीक लागून ताका मेळना जालें. त्या पासत ताका पळोवचे खातीर तो फुडें धांवून वचून एका रुमडाच्या झाडार चडलो, कित्याक जेजू ते वाटेन वेचो आसलो. त्या जाग्यार पावतच जेजून वयर नदर मारली आनी ताका पळोवन म्हणलें, जाक्यो बेगीन देंवून ये, तर आयज म्हाका तुमगेर वचून रावूंक जाय. आनी तो बेगीन बेगीन देंवलो आनी व्हडे कुशेन ताका आपणागेर घेतलो. हें पळोवन सगल्या लोकांक गुणगुणून म्हणलें, पातकी मनशांगेर रावूंक गेला म्हूण रे तो. नीट उबो रावून जाकेवान म्हणलें, सायबा, आतांच्या आतां म्हज्या गिरेस्तकायेचो अर्दो वांटो हांव गरिबांक दितां. आनी हांवें कोणाक फसयला जाल्यार 100 पट परतून दितां. जेजून ताका म्हणलें, आज ह्या घराक थारोन आयलें, कित्याक होय आब्रामाचो पूत. तर सांडलोल्यो तें सोदूंक आनी थारोवंक मनशाचो पूत आयला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ताक. मोगाच्या बाबा भणीनो, पेल्याच्या वस्तूची चोरी ना करतले आमी गोवाय. ह्या विशयाचेर आयज आमी नियाळ करतले आनी ताचेर लक्ष घालून आमच्या आस्कारणीची परब समोरमूंक आत्मीक वाटेन आमी तयार जातले. आयचो विशय केरीत भाशेन आमच्या मानामेंताचेर चोरूं नये हाचेर नियाळ करूंक आमकां उलो कोत्ता. चोरप म्हणजे कितें? चोरप न्हूच फकत सांगनासतना काडून घेवप, पूण जेन्ना आमी खोलायेन ताचेर नियाळ कोत्ता, दुसऱ्याक म्हणजे म्हज्या पेल्याक वा म्हज्या भावाक वा भयणीक हांवें उणेपण हाडप. जेन्ना हांव चोरी कोत्ता तेन्ना म्हज्या भावाक वा म्हज्या भयणीक हांव ताच्या गरजेची वस्त उणी करतां.
आनी हाची आमकां सोजमणी मेळटली जाल्यार आमी देवाच्या उतराचेरूच नियाळ करूंक एकदम गरजेचें. आमी जाणाव सुरवातेक देवान संवसार रचलो आनी ह्या रचनेन सगल्या जिन्सा तरेची जनावरां वस्तू ताणें रचून घेतल्यो. मनशाक रचल्या उपरांत ह्या सगल्या वस्तूंची एके भाशेन जबाबदारी मनशाच्या ताब्यांत केली. तितलेंच न्हय पूण मनशाक गिन्यान दिलें आपणाक जाय ते गरजेच्यो वस्तूंची एके भाशेन नवी खोज करूंक, टू इन्वेंट थिंग्स फॉर हीज ओन बेनिफीट. आनी जेन्ना ह्या उतरांचेर आमी नियाळ कोत्ता तेन्ना आमकां दिसून येता संवसारी वस्तू देवान मनशाच्या ताब्यांत केल्यात. जायते फावटी आमी म्हणटा संवसारी वस्तू आमकां गरज ना, आमी आत्मीक वस्तूंचेर आमची एके भाशेन नदर दवरूंक जाय. जेन्ना आत्मीक वस्तूंचेर आमी नदर दवरता तेन्ना देवाच्या पावलांनी आमी चलता. पूण प्रितीच्या भावा भयणीनो उगडास धरुया, जेन्ना आत्मीक जिवीत आमी जिवंक सोदता तेन्ना संवसारी जिवितांतल्यान आमी आत्मीक जिवीत जिवंक जाय. आनी जरी तर आत्मीक जिवीत आमी बरे भाशेन जियेतले जाल्यार देवान दिल्ल्या संवसारी वस्तूंचो बरे भाशेन उपयोग करूंक जाय. ही जावन आसा देवाची येवजण मनशान वस्तू आपल्या खाल दवरच्यो, ह्या वस्तूंचो बरो उपयोग करचो आनी ह्या उपयोगांतल्यान जबाबदारेन देवान दिल्लें मिसांव जोण एकल्या मनशाक आपल्या घोडटा ते प्रमाणे आपल्याच्या ताब्यांत केल्ल्या वस्तूंतल्यान नियाडून हाडचें. म्हणटोच संवसारी वस्तू आसप मनशाची जबाबदारी. It is a responsibility to have the things of the world, so that with this responsibility we fulfill our mission. ही जबाबदारी वस्तूंची घेवन बरे भाशेन उपयोगाक घालून पेल्याच्या बरेपणा पासत आनी देवाचे मोहिमेक वापरून आमी आमचें मिसांव फुडें व्हरप. जाल्यार प्रितीच्या भावा भयणीनो, जेन्ना आशेक लागून हांव म्हज्या भावाची वा भयणीची वस्तूची चोरी कोत्ता तेन्ना एके भाशेन त्या भावाचेर वा भयणीचेर ताचें मिसांव फुडें व्हरोंक हांव आड येतां. I become a stumbling block for the mission of my brother and sister. आनी हाकाच लागून प्रितीच्या भावा भयणीनो, चोरी ना करप एकदम गरजेचें. जेन्ना हांव चोरी कोत्ता तेन्ना न्हूच फकत दुसऱ्याक उणें कोत्ता, पूण दुसऱ्या उतरांनी हांव त्या भावाचेर ह्या भयणीच्या मिसांवाचेर, देवान दिल्ल्या मिसांवाचेर आड वेतां. कित्याक त्या वस्तूंतल्यान देवान त्या म्हज्या भावाक आनी भयणीक मिसांव फावो केला आपल्या येवजणे प्रमाणे ह्या संवसारांत जिवूंक. आनी जेन्ना हांव चोरी कोत्ता तेन्ना ह्या मिसांवाचेर देवाच्या हांव आड वेतां. जाल्यार प्रितीच्या भावा भयणीनो, म्हज्यान चोरी करूं येत काय? वा हांव चोरी कोत्तना फकत म्हज्या भावाकूच वा भयणीकूच उणें कोत्ता काय? जेन्ना हांव नियाळ करून पळयतां न्हूच फकत मनशाक पूण देवाच्या येवजणेचेर हांव आड वेतां. आनी हाकाच लागून हो मानामीत एकदम गरजेचो. आदल्या काळांतल्यान देवान मनशा कुळाक फावो केला चोरूं न्हये. आनी हाकाच लागून आयचो विशय म्हणटा चोर करिनासतना जियेतले आमी गोवाय. वी नीड टू बी विटनसीस. प्रितीच्या भावा भयणीनो, चोरी आमी कित्याक कोत्ता काय? जेन्ना भाग्यवंत आगुस्तिनाच्या जिविताचेर आमी नियाळ कोत्ता, भाग्यवंत आगुस्तीन आमकां 3 कारणां दिता मनीस चोरी कित्याक कोत्ता पळय तो. पयलें कारण, चोरी गरजेक, फॉर द नीड. आमी जाणाव जायतीं उदाहरणां दिवंक जातात. आमी पळयता जेन्ना एका मनशाक भूक लागता आनी ही भूक सोंसूंक जायना आनी ही भूक मारूंक ताका दुसऱ्यो एके भाशेन मार्ग मेळना तेन्ना तो मनीस चोरी कोत्ता गरजेक लागून. आनी जायते फावटी आमी म्हणटा आसूं न्ही, ताणें दुखोवंक न्हय पूण पोटाचे भुकेक लागून चोरी केली. पूण ही चोरी करप सारकें काय? दुसऱ्या वाटांनी आमी पळयता जायते फावटी गरजेक लागून गोडेक घरांत दुडूनात, दुयेंस आयला, कशें ताणूंक जाय तें सजमना, कांयच वाट दिसना, दुडवांची गरज आसा तेन्ना मनीस चोरी कोत्ता कित्याक आपल्याक बरें जावंक जाय म्हणून.
कारण एकदम बरें, पूण मारूंक सारको काय? चोरी करप वायट पातक, कित्याक चोरी कोत्ता तो मनीस देवाच्या मानामेताचेर आड वेता. आनी हाकाच लागून भाग्यवंत आगुस्तीन म्हणटा हें सारकें न्हय. घोडे कारण बरें आसत, पूण मार्ग वापरता तो सारको न्हय. दुसरी गजाल म्हणल्यार मनीस चोरी कोत्ता चोरेक लागून. इंग्लिशान आमी केन्ना आयकलां क्लेप्टोमेनिया आमी म्हणटा. कुशालकाय, वस्तू काडून व्हरप, गरज ना ताची. म्हज्या इश्टाची ओकूय वेता, म्हाका बरें दिसलें, वडेक म्हाका वापरोन ना, गरज ताची ना, पूण तरी आसतना चोरेक लागून हांव काडून हाडटां. एक दुयेंस कशें. चोरी चोरेक लागून. भाग्यवंत आगुस्तीन आपल्या पुस्तकान कन्फेशन्स हातूंत एक उदाहरण दिता. म्हणटा ल्हान आसतना इश्टांच्या बरोबर हांव चोरी करूंक वेतालों. शेजाऱ्याचीं फळां चोरून खातालो. पोटाक भूक लागली म्हणून न्हय, पूण एके खुशालकायेक लागून. सगळे इश्ट मेळोन आमी चोरी कोत्ताले. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जायतो लोक असल्या कारणाक लागूनूय चोरी कोत्ता. दुसऱ्यांक उणें कोत्ता, देवाची येवजण पाडून हाडूंक आड वेता. कित्याक भितरल्या भितर खुशालकाय भोगता. गरज घोडेक म्हाका आसची ना, पूण हांवें काडलां, म्हाका मेवलें, ही खुशालकाय. आनी हाकाच लागून मनीस चोरी करूंक पावता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी सगळीं म्हणटले हें सारकें न्हय. कित्याक तुका जाय म्हण न्हय, पूण मौजेक लागून तूं चोरी कोत्ताय, असलें करप सारकें न्हय. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, परत चोरी करप सारकें न्हय. आनी तिसरी गजाल म्हणल्यार भोव म्हत्वाची. भाग्यवंत आगुस्तीन बरोवन म्हणटा, जो मनीस देवान दिल्ल्या देण्याचेर खुशाल ना, तो मनीस चोरी कोत्ता. अ पर्सन हू इज नॉट कंटेंटेड इन लायफ. आमी सगळीं जाणां देवान आमकां जाय त्या देण्यांनी भरल्यान, जावं आत्मीक देणी, जावं कुडीची देणी, जावं संवसारी वस्तूंची देणी. हाकाच लागून भाग्यवंत पावलो कोरिंथकारांक बरोवन म्हणटा, तुजे लागीं कितें आसा काय जें देवान ना दिल्लें. जरी तर आज म्हजे लागीं ह्या संवसारान वस्तू आसात, म्हजे लागीं बरी भलायकी आसा, म्हजे लागीं गिन्यान आसा, म्हजे लागीं आत्मीक गूण आसात, सगळें देवाचें देणें. आनी ही देणी जेन्ना आमी घेवन खुशालकायेन जियेता, तेन्ना आमकां चोरी करपाची गरज पडना. कित्याक देवान म्हाका दिल्लें तातूंत हांव खुशाल आसां. देवाक आर्गां दिवन म्हजे साय घोडटा ते भाशेन हांव म्हजें जिवीत जियेतां. पूण भाग्यवंत आगुस्तीन म्हणटा, जो मनीस ह्या देवाच्या देण्याचेर खुशाल ना, तो मनीस चोरी करूंक पावता. आनी जेन्ना आमी नियाळ कोत्ता, खऱ्यानूच प्रितीच्या बाबा भयणीनो, हें सारकें. मनशाच्या गरजेक ज्यो वस्तू जाय, त्यो वस्तू देवान ताका फावो केल्यात. जल्मांतान मोरो पर्यंत संवसारी वस्तू जावं आत्मीक गूण सगळें आमच्या गरजांक पावता तितलें देवान आमकां दिलां. पूण जायते पावटी म्हाका दिल्ल्या देण्याचेर हांव खुशाल ना. आय एम नॉट कंटेंटेड वीथ वॉट आय हॅव. आनी तेन्ना दुसऱ्याक दिल्ल्या देण्याची म्हाका आशा जाता. आय हॅव अ डिझायर ऑफ द गिफ्ट्स ऑफ अदर्स. म्हजे लागीं गाडी ना, ताचे लागीं व्हडली गाडी आसा, आशा भोगली. म्हजे लागीं धाकटुलें घर आसा, ताचो बंगलो व्हडलो, आशा काळजान जल्मली. आनी जेन्ना अश्यो आशा, ल्हान ल्हान आशा घडटात, त्यो पूर्ण करूंक प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जायते फावटी आमी चोरी कोत्ता. कित्याक देवान दिल्ली देणी म्हाका पावनात, त्या देण्याचेर हांव खुशाल ना. आनी जेन्ना हांव असल्या कारणाक लागून चोरी कोत्ता, दुसऱ्या वाटांनी देवाक आनी देवान दिल्ल्या देण्याक हांव नाकारतां. देवान दिल्ली देणी म्हाका पावनात म्हूण हांव सांगतां. आनी हाकाच लागून ही म्हजी खुशालकाय पूर्ण करूंक पेल्याच्या वस्तूंची आशा करून चोरून हांव म्हजी आशा भागोवंक सोदतां, म्हजी खुशालकाय वाडोवंक सोदतां. प्रितीच्या भावा भयणीनो, ह्या तिनूय वस्तूंचेर वा तिनूय गुणांचेर आमी नियाळ कोत्तना आमकां दिसून येता सगळ्यांहून व्हडली गरज मनशाच्या एके भाशेन आशेची. आनी आशेक लागून आमी चोरी करूंक पावता. आयज जरी तर आमकां आशा नासली, देवान दिल्ल्या देण्याचेर आमी खुशाल आसल्या, एके भाशेन इफ यू आर कंटेंटेड इन आवर लायफ,
there was no need to steal from anyone. आयज खेरीत भाशेन आमी खुशाल नाव, म्हाका आनीक जाय, सुबेज जाय असलें मन घेवन जियेता आनी हाकाच लागून हें पूर्ण करूंक जायते फावटी आमच्या भावा भयणींक आमी उणें कोत्ता. तांकां दिल्ल्या देण्यांतलें चोरून आमी आमचें भांडार वाडोवंक सोदता आनी हाकाच लागून देवा मुखार पातकी मनशां आमी जाता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, धाकटुलो मानामेन जायते फावटी आमी म्हणटल्यो हांवें कितें चोरलां काय, हांवें कोणाचें चोरूंक ना, म्हाका तसली लात ना दुसऱ्यांचें काण घेवंक, हो मानामेंत म्हाका लागना. घोडेक वयल्यान जेन्ना आमी नियाळ कोत्ता हो मानामेंत घोडेक आमकां संवसारी वस्तू थंय आमकां दिशा दाखयता कसो दिसता. पूण तितलेंच न्हय, जेन्ना ह्या मानामेंताचेर खोलायेन आमी नियाळ कोत्ता आनी ताचें कारण एके भाशेन कंटेंटमेंट, लॅक ऑफ कंटेंटमेंट म्हूण आमी मानून घेता. न्हूच फकत संवसारी वस्तू पूण जायते फावटी दुसऱ्योय वस्तू जावं पेल्याचें नांव, ताचें बरेंपण आमी चोरून घेता. जेन्ना आमी दुसऱ्याचें नांव वाऱ्यार उबयता तेन्ना ताचें बरेंपण आमी चोरून व्हरता. हाचेर आमी नियाळ करूंक एकदम गरजेचें. जायते फावटी आमचें लक्ष फकत संवसारी वस्तूंचेर जालां. हो मानामेन जेन्ना आमकां देवान दिलां, न्हूच फकत संवसारी वस्तूंचेर नियाळ करूंक पूण आमच्या जिविताचेर नियाळ करूंक, देवान दिल्ल्या देणें घेवन आमी खुशाल रावूंक. प्रितीच्या भावा भयणीनो, मनशाची आशा इतली व्हडली, ही आशा पूर्ण करूंक जायते फावटी न्हूच फकत पेल्याक आमी दुखयता पूण देवाचेर आमी आड वेता. आयज हो नव्यानाचो विशय आनी ह्या मानामेताचेर आमी नियाळ करतना खेरीत भाशेन हें आमकां एक आव्हान आमच्या क्रिस्ती जिविताचेर नियाळ करूंक. देवान दिल्लें आमकां देवाच्या देण्यांतल्यान खुशाल रावूंक, जावं सुबेज जावं उणें, दुसऱ्या थंय सोर करूंक न्हय पूण हें म्हाका दिलां म्हज्या बरेपणा पासत हें उगडास धरूंक. आनी ह्या उगडासांतल्यान म्हाका दिल्लें मिसांव देवान फावो केल्ल्या देण्यांतल्यान संवसारी वस्तूंतल्यान पूर्ण करूंक आनी देवाक ह्या संवसारांत मोहिमा हाडूंक. जायते फावटी हें करूंक आमी चुकता. कित्याक देवाचेर न्हय पूण आम्हा सोमेस्तांचेर न्हय पूण म्हजें लक्ष जालां. आय हॅव बिकम अ सेल्फ सेंटर्ड पर्सन. म्हाका दुसरें दिसना, देव दिसना, फकत हांव, आय, मी एंड माय सेल्फ. आनी हाकाच लागून म्हज्या बरेपणाक लागून जायते फावटी हांव म्हज्या भावा भयणाक उणें कोत्ता आनी देवा थंय हांव आड वेता. आयचो हो विशय नोवेनाचो खेरीत भाशेन आमकां आमच्या जिविताचेर नियाळ करूंक आपयता. भाग्यवंत आंकवार माय, आमची आस्कारीण, आमचे फिरगोजेची आस्कारीण, तिच्या विनोणे खाल आमचें जिवीत आमी जियेता. तिची देख जावन आसा कोरी देख क्रिस्तांवपणाची. कशें म्हजें जिवीत जावंक जाय पळय तें, कशे भाशेन म्हज्या जिवितांतल्यान हांवें देवाक गोवायकी दिवंक जाय पळय ती, कशें तिच्या जिविताचे देखींतल्यान क्रिस्ताचो हांवें पाटलाव करूंक जाय पळय तो. आयज खेरीत भाशेन त्याच मायेच्या विनोणेन आमचे पासत, आमच्या फिरगोजी पासत, सोमेस्तां पासत मागुया. पयले सुवातेर खुशालकाय तांच्या जिवितांत. जे देवान देणी ताका फावो केल्यान त्या देण्यांतल्यान ती सदांच खुशाल आसूंक. कित्याक जो मनीस खुशाल आसता त्या मनशाक आशा आसना. आनी ज्या मनशाक आशा ना तो मनीस हो मानामेंत मोडूंक पावना, दुसऱ्यांक चोरूंक पावना. आयज आमचो नियाळ कोत्तना खेरीत भाशेन आमच्या पासत तेच भाशेन फिरगोजकारां पासत मागुया. खुशालकाय देवान तांच्या जिवितांत हाडूंक. जें देवान तांकां दिलां, जे देवाची देणी तांकां फावो जाल्यान त्या देण्यांक ती उपकारी रावूंक, त्या देण्यांतल्यान पेल्याच्या बरेपणाक वावरूंक आनी ह्या वावरांतल्यान देवाचें मिसांव फुडें व्हरूंक आनी देवा थंय एके भाशेन श्रेश्ठ मनीस कसो जिवूंक तांकां कृपा, घटाय आनी बळ ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमी जोडून घेवया. सगळीं उबी रावया आनी ह्या वेळार आमच्यो गरजो तेच मायेच्या विनोणेन बापाक उबारुया.
धोर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्याक दिल्ले आपोवणे जेजूचे गोवाय जावंक तांकां कृपा मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी चोरयेचो हात सोडून सेवेचो हात फुडें करूंक तांचेय पासत मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. ह्या समाजांत कोविड-19 पिडेक लागून संवसार दुखांत आसा. ह्या संवसाराक बुजवण आनी पेकोण मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. कोविड-19 पिडेक लागून भुरग्यांच्यो शाळा बंद जावन ऑनलायन शिक्षण सुरू जालां. घरांत रावन हे संदीचो बरो फायदो काडूंक भुरग्यांनी आपलें शिकप बरे भाशेन करूंक तांकां देवकीक जाणवाय मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. दांड्यावाडो रावतल्या बाबा भयणीक देवाची शुभां बेसांवां मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. ओगेपणी आमची खासगी मागणी तेच मायेच्या विनोणेन आमी बापाक उबारुया. बोव मोगाल बापा, ह्या पवित्र जाग्यार एकठांय जावन कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुज्या येवजणे परमणे त्यो आमकां फावो कर आनी ह्या संवसारांत आमी जियेतना तुज्या पुताचे खरे गोवाय जावंक आमकां कृपेवंत कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C11 बेटोयतांव ही आमची दानां, पेज नंबर 32. बेटोयतांव ही आमची दानां, तेच बरोबर आमची चित्रां. म्हणटा तसली कोण वरदानां, बदल सोम्या आमची मनां. दिता तुका फुलां फळां, बदल आमची शेतां मोळां. उतर करच्या भोवतीक फळां, मागतांव आमी तुजी बाळां. बेटोयतांव ही आमची
म्हज्या मोगाल बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारेताय जोल्म घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतलेल्या मनच्या सोयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आंकवार मारयेचो भुक्तीन आमी आज उगडास कोत्ताव आनी तिचे दिनवासनेचें गीत गावून तुजी कोणवाळाय आमी वाखाणटाव. शेकान शेक पृथ्वीचेर कितलीं व्हरतीं तुजी विजमिता, सोर काळी मनशाताय कितली अपिर्मेत तुजी दोयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार. ताचे वाखाणणीक आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंच सोर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं जेजून उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तीच पुरी जेवण जातोच जेजून खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगोटुया. सोम्याची सुवामी ओडोकाताव आनी हे काळसीतले पियेताव. तितले पावटी तूं वैभवान येसो, आमी तुजे बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्तांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची खास तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून
आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरीफेरांव आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुण्य जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची ह्या मिसान वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती, बागिवोन जुजे तिजो श्रेश्ठ पोती, बागिवोन धर्मदूत आनी सोर खाळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. चोरी करूं नये. दुसऱ्या उतरांनी देवान दिल्ल्या देण्याचेर खुशाल रावूंक आमकां आमंत्रण. आमचे बापा हे मागणे आमी बापाक उबारतना किरीत भाशेन ह्या संवसारांत आनी ह्या संवसाराच्या वस्तूंतल्यान आमकां फावो ती खुशालकाय फावो करूंक बापा थंय किरीत भाशेन जेजूच्या मागण्यांतल्यान आमी प्रार्थना करुया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकताव. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, हे वेळार तूं आमकां जण एकल्याक म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान क्रिस्ताची शांती वांटुया. शांती तुमचे सोवे. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. होच तो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड रगत आमकां सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळोवंक. जेजू अमृत आमच्या जिविताचो, तोच आमचो कुंवर, तोच आमचो देव. ताचो मोग ह्या वेळार आमी अनुभवुया. जरी आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना ह्या वेळार हे मागणें करुया.
आनी जेजूक आमी अनुभवुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोमिन्याच्या वेळार गीत गावया. D6 भाव भयणी आमी सोगलीं, पेज नंबर 49. बाबोयनी आमी सगळी सर्वेस पोराची भुरगीं, जेजू बाब सोबेस्ताचो, ताचो बाप बापूय आमचो. कोरात मोग एकामेकाचो, जसो हांवें केला तुमचो, पेल्याक तुमी करतात तितले. कोरेन सांगता म्हाका पावले, कोरात मोग एकामेकाचो, जसो हांवें केला तुमचो, पेल्याक तुमी करतात तितले. कोरेन सांगता म्हाका पावले. प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा, भाग्यवंत आंकवार मारेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केल्याय. देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणीची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत गावया. T15 दोर्याच्या तारा नोमान, पेज नंबर 208. दोर्याच्या तारा नोमान, देवाक पोसलोली माई, आंकवारी सदांच आंकवार, सोर्गीच्या
बोर वर्षाचे सायबीण आमचे पासत विनोती कर. क्रिस्ताच्यो बासावळे आमकां पावस आमच्या. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, आमच्या सोडवणदाराक मनशा सोयम दिवचे खातीर उगोणीत जानवायन आनी मोगान बागिवंत आंकवार मारेक तुवें जल्मांत हाडली. होच तिचो जल्म व्हडा संतोशान आमी समोर उमताना तुवें विचून काडलेले जेजूक आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मोजत घेवन भावार्थान बोरवशान आनी मोगान वाडोवन वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. मायेचे आमच्या आस्कानीचे बेसां घेवंक आमची मान बागोवया. गीत गाऊया. T48 संसाराची राणी, पेज नंबर 224. संसाराची तुगे राणी, आमी तुझी किरकोळ भुरगीं, आमची गांवची शेरातीनी आगे कालती